आम्ही वर्मी कंपोस्टिंगाने परत आम्ही 50% सबसिडी जी आसा ही आम्ही दिता। त्या खातीर म्हाका दिसता वर्मी कंपोस्ट ह्या बाबतींत आमी सगळ्यांनी विचार करपाक काय हरकत ना। बरो मनीस जर निवडून येवपाक जाय आसत जाल्यार कोणी निवडून दिवपाक जाय? तुमीच लोकांनी बऱ्या मनशाक निवडून दिवपाक जाय, वगीच कोणाकूय निवडून दिवंक जायना। जेणे तुमचे प्रतिनिधित्व त्या डेअरीचेर वचून जेणे फार्मराचो म्हणजे शेतकऱ्याचो विचार करपाक जाय, लास्ट जो दूध घालता पळय न्ही तेजो विचार करपाक जाय। आमी आमच्या नवीन जनरेशनाकूय जॉब करात, काम करात, बट त्याच्याय बरोबर ह्या व्यवसायात ह्या बिझनेसात आमकां मदत करा हे आमीच सांगचें पडटलें। आमी जर ह्या बिझनेसान व्यवसायान आमच्या बरोबर आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक हाडिना आसत जाल्यार हो जनरेशन हो बिझनेस फुडें वयचो ना। घडी एखादें आतां तुमकां मेळणारें खाद्य जें आसा एखादें ते 19 रुपये 30 पयशे आसात, घडी आमी 25 रुपये तुमचेर लायतले आनी म्हणूनच ठरावीक अशे फार्मर्स दुधकार आमी निवडपाचे ठरलेले आसा। तांकां ते आमी खावड दिवपाचे प्रयत्न करतले आनी तदनंतर तेंचे कडल्यान रिपोर्ट घेवन बाबा आमकां हातून भितर थोडोसो बदल घडून हाडपाक जाय काय कितें हो आमी विचार करतले।